In spite of the yellow alert, the PWD department has been very slow in getting the repair work done of the Taligaon Government Private School. तालिगांव सरकारी प्राथमिक शाळेची परिस्थिती पावसाक लागून बिकट झाल्या. शाळेचो छप्पर दुरुस्त करपाक लागून काडिल्ले, मात पावस पडिल्ल्यान पुराय शाळेंत उदक भरला. थंय आशिल्ल्या सामानाचे मोठ्या प्रमाणात नुकसाण जाला. 20 मे पासून गोंयांत येलो अलर्ट जारी केल्लो. मागीर अशें आसूनय संबंधीत खात्यान हे दुरुस्तीचे काम कित्याक लांबणेर उडयले? हे काम बेगीनूच करूंक जाय आशिल्ले अशें मत लोकांनी उक्तायलां. नवे शैक्षणिक वर्ष 4 जूना सावन सुरू जाता. मागीर अशें आसूनय ह्या शाळेकडेन सरकाराचें दुर्लक्ष कित्याक जालें असो प्रश्न आप नेता सिसिल रॉड्रिगीज करतात. 4 जून सावन शाळा सुरू जातली तेन्ना भुरग्यांनी खंय बसपाचें? तांच्या खातीर दुसरी वेवस्था करतले काय असोय प्रश्न हांगा लोक करूंक लागल्यात. Behind me is the Taligaon Government Primary School. Recently we saw the tiles being removed out for maintenance work. In spite of the yellow alert being announced, it's been raining from the 20th and today is the 27th and nothing has been done so far. When I walked inside, I saw the whole place was flooded. If you look on top, the false ceiling that was there, it's been collapsed, as well as there's a projector which is totally damaged. All the cupboards and the classroom boards have been damaged. Everything has been dumped on one side with a plastic wrapper. And this is the sad situation. I want to ask our CM, who's also the PWD minister, is this how you're going to give us the government schools? You had promised that everything is in order and you're taking good care. This is the situation that it is. Besides the school is our MLA, Jennifer Monserrat, who stays there. I want to ask Jennifer Monserrat, what has been her responsibility taking care of the government schools? Has she taken any action on this? This is a sad situation where our elected representatives are not bothered about our government primary schools. We have few more days till school reopens on the 4th. Is this going to be ready for the children to enter in? Have they planned where they will accommodate the children? We have Casa de Po, which is right there. Will they transfer all the children over there? There is no planning being done. Infrastructure is in haphazard condition. And also, I feel sorry for the Rotary Club of Miramar, who has invested in this place to provide all the equipment for them. And today, in spite of the rains coming down, they have not removed anything and everything is just damaged over there. This is the sad reality of our government schools here in Goa. Thank you. खूप दुखाची गजाल आमकां कळोन आयला की द एड्युकेशन डिपार्टमेंट in connivance with the PWD department has opened the roofs of 35 schools all across the state. And हे जावपाचें कारण जेन्ना हे रूफ डॅमेज आशिल्ले आनी हो प्रश्न आमी विधानसभेन खूब उलयले की बिल्डींग अनसेफ आहाय भुरग्यांचो. वाय डू वी प्ले विथ द लायव्स ऑफ द चिल्ड्रन, खास करून प्रायमरी चिल्ड्रन. आनी इट इज शॉकिंग टू सी that the PWD has opened these roofs on the 15th of May and they have waited for the last minute. Whether there is corruption is a big question mark. This government talks about the national education policy and implementation, but we have a crumbling infrastructure. Goyant infrastructure in the health sector, all the sectors have failed. And khas karun, why is this injustice to the children? Are you privatizing plans to this primary high school ani kona hatin diwpa sotta? Why are we playing with the lives of the children? Immediately the education department has to intervene. Kidak one has happened in my constituency in Bali. There are several schools in Pende, there are schools in Taligaon, there are schools all across the state. Roofs have been opened, damages to books, infrastructure like cupboard and all these things. आणि हो सरकार why is it waiting for the last minute? हे म्हाका दिसता this should not happen आणि people should be held accountable. Who is responsible for the losses? आणि खास करून भुरग्यांचो सेफ्टी आमी सदांच we should be prepared. एक ओरोस हुणे आमकां गमोन येता एड्युकेशन डिपार्टमेंट रोड टू PWD. So what failed and why didn't
people come on board at the start. आणि जेन्ना holiday आशिल्ली, why was this not done? And immediately the schools need to be refurbished. The education department needs to work in the interest of the small children. ॲक्च्युली तेंच्यांनी हें काम बेगीन स्टार्ट करूंक जाय आसलें, कित्याक आयज काल पावस बेगीन केन्नाय पडटा, म्हणून तेणी जाता तितले बेगीन सुटी स्टार्ट जाल्या नंतर करूंक जाय आसलें. तें बरें आसा. आनी आतां जेन्ना तेणी जेन्ना पावस येयलो, खंय कितें तरी उपाय काडूंक जाय आसलो, कित्याक आतां सगळें उक्तें आसा आनी काम सगळें बंद पडलां. आनी 4 तारखेर स्कॉलां स्टार्ट जावपाचीं आसा. म्हणटकूच हें कशें जातलें? कितें तरी सोल्युशन काडपाक जाय न्हू. हें इम्पॉर्टंट आसा. नाजाल्यार खंयच्याय विशयार तें वयता आनी डिस्ट्रॅक्शन करता लोकांक. आनी हे लोकांक मुद्दे इम्पॉर्टंट आसा ते थंयच उरता. अशी मॅडम एक हे तालिगांव स्कूल जाता तशें बाटल्याम सायडीकूय स्कूल तशेंच सेम सिच्युएशन तशेंच आसा. हय, हांगा जावं काय खंय जावं म्हणटा हांव, तालिगांव जावं काय बाटल्यान जावं काय खंय दुसरे कडेन वय तशें आसा जाल्यार टायमार स्टार्ट करूंक जाय हे रिपेर्स. आनी कितें तरी सोल्युशन आसपाक जाय, कित्याक आयज काल आमकां सगळ्यांक खबर आसा पावस केन्नाय येता म्हणून. कितें तरी सोल्युशन आसपाक जाय. समज पावस येयलो जाल्यार कितें करपाचें तें, कित्याक हेजे वयल्यान पयलीं सद्या ओपन आसा म्हणटकूच आनीक दुसरे प्रॉब्लेम जातले, मागीर आनीक खर्च येतलो तें रिपेरींग करपाक, कित्याक उदक भरता जाल्यार. आनी 4 तारखेर स्कॉलां स्टार्ट जाता म्हटल्यार तेंच्यांनी रेडीच आसपाक जाय आसलें न्हू, कितें तरी उपाय काडून. सद्या आमी आसा तालिगांव हांगासर. तालिगांव जे तुमी पळोवंक शकता म्हाज्या फाटल्यान जे गव्हर्मेंट स्कूल आसा, तशेंच हांगा तालिगांव अशें न्हू, बाकी कडेन दुसरे कडेन सुद्दां बाटल्यान म्हणा थंय पासून जे गव्हर्मेंट स्कूल आसा ते पासून ओपन केल्लेले आसा. आनी हे सगळी कडेन अशें सिच्युएशन आसा. आनी तेंच्यांनी हे जे स्कूल ओपन केला ते रिपेरिंगाक लागून, आनी हेजें काम रिपेरिंगाचें काम चालू केलें तेंच्यांनी. गेल्या फाटल्या म्हयन्यान तेंच्यांनी काम ह्या म्हयन्यानूच हे काम चालू केलेलें. बट मदींच पावस येयलो आनी तेंचें काम मदींच थांबलें. आनी सद्या आतां येता ते जून म्हयन्यान 4 तारखेक हे स्कूल ओपन जावपाचें आसा. पण कशें हेंचें काम जातलें खबर ना, कित्याक कंप्लिटली सगळे स्कूल जे आहा ओपन करून दवरलेले आसा सगळे फाटल्या फुडल्यान. आनी ह्या पावसान कंप्लिटली फूल तेंची वणद जी आहा ती भिजलेली आसा. सकयल भितून तेंच्या उदक सगळें गेल्लेलें आसा. आनी कशें हे इतले बेगीन रिपेर करतले हो मोठो प्रश्न पडटा. सो हाचेर गव्हर्मेंटान खंय तरी लक्ष दिवन हे बेगीनचे बेगीन हे रिपेरींग करून बेगीनच्या बेगीन काम करचें अशी मागणी आसा. आनी कारण 4 तारखेक हे स्कूल स्टार्ट जातले, भुरगीं कशीं येवन तांकां बसतलीं स्कुलान हो मोठो प्रश्न आसा. सो अशीच आमी तुमकां अपडेट हाडीत रावतली. पळयत रावा इन गोवा.